नीता 62 दीस आणि आज वर्ल्ड एनवायरमेंट डे. तुमचें मत कितें दिसता सरकार एनवायरमेंटाच्या बाबतींत सिरियस आहा? आज वर्ल्ड एनवायरमेंट डे. आयज आमकां हांगा 62 डेज जाले. आमी बसल्या तेच राखपा खातीर बसल्या. आमचे डोंगर राखपा खातीर बसल्या, आमचो निसर्ग राखपा खातीर बसल्या, आमचे उदक राखपा खातीर बसल्या. आमची झाडां इतली 5.5 लाख स्क्वेअर मिटर जागेन कितलीशीच झाडां आसली, ती झाडां नश्ट करून आयज आमी वर्ल्ड एनवायरमेंट डे सरकार सेलिब्रेट करता. कसले वर्ल्ड एनवायरमेंट डे सेलिब्रेट करता? सगळो निसर्ग आमचो गेलो म्हणून आमी हांगासर बसल्या. इतली 5.5 लाख स्क्वेअर मिटर जागेचेर कितली झाडां आसतली इमॅजिनूच करूंक शकना. आणि ते सगळें कॉन्क्रीटचें जंगल करून सोडलां. आतां खरी गरज थंय येवन झाडां लावपाची आसा. आतां हांव सरकारा कडेन मागता, ये आनी थंयसर परत आसले तशें हिरवे करा, असली तशी झाडां लाया, बरी झाडां लाया, आणि असलो तसो डोंगर आमचो हिरवो करून सोडा. आमचो निसर्ग निवळ करून दिया, आमकां असलो तसो बरो हिरवोगार करून दिया. आमी तेच खातीर हांगासर बसल्या. आमचो डोंगर आमकां जाय, आमचें उदक आमकां जाय. आमकां भायल्या देशांनी जाता, दिल्लीक जाता पळय तशें आमकां हांगासर आमच्या गोंयान नाका. आमचो गोंय बरें आसा, सोबीत सुंदर आसा, आणि आमकां तेच सुंदर सोबीत गोंय हांगा राखपाचें आसा. आमी ते राखपा खातीर हांगा इतले दीस जाले मेहनत करता, पूण आजून सरकाराक ते दिसना. आनी आयज वर्ल्ड एनवायरमेंट डे खंय झाडां लावंक जाय लाखभर, ती खंय लायतले? आयज लावपाची, मातशी तांकां उदक घालून भुरग्यां सारकी व्हडली करपाची, आणि मागीर ती कापून उडोवपाची, आणि मागीर आमी रडपाचे. भुरग्याक जशी ल्हानाची व्हड करता तशी आमी झाडांक ल्हानाची व्हड करता, आणि हो सरकार येवन ती झाडां कापून उडयता. म्हणटकच आमकां कितलें वायट दिसतलें. हे सरकाराक मात काकूं दिना, मात चिंतप ना, आनी कसले प्रोग्राम सेलिब्रेट करता. फक्त फोटो काडपा पुरती प्रोग्राम सेलिब्रेट करता. हे पब्लिसिटी करपा खातीर, पब्लिसिटी खातीर करता. हे फोटो काडून मिडियाचेर आनी खंय हे फक्त एडवर्टायज करपा खातीर झाडां लायता ही, आणि मागीर कापून उडयता. मात तरी हाय जावंक जाय न्हू झाड कापता आसतना. तर दिसता ह्या दिसा वर्ल्ड एनवायरमेंट डे दिसा तुमकां कितें तरी बरेपण येतलें, आनी हें तुमचें कितें गांव पळय नासाडी जाल्या ती परतून तुमचें हिरवें जातलें दिसता तुमकां? सरकारा कडेन आमी मागता, आयजच्या दिसाक तरी आमकां न्याय दिया, ते झाडां लाया, आमचे असले तशे डोंगर आमकां दिया. आयज तरी बरो दीस आसा, हो डोंगर आमचो आमकां दिया. आमी तुमकां जर लावंक जमना जाल्यार आमी लायता, थंय झाडां वचून सगळीं वचून झाडां लायता, असली तशी तांकां उदक घालून व्हडली करता. म्हणजे तुमी म्हणटा कितें झाडां लावपाचें तुमचेर पावलें, आनी तेंचें देखरेख करपाचें तुमचेर पावलें. फकत तें हाडून तें जागो आहा पळय तो तुमकां दिवपाचो. आमचो जागो आमकां दिवपाचो, डोंगर आमचो दिवपाचो. आमी असली तशी झाडां लायतात. तांकां जर जमना, पर्यावरण राखोवंक जमना, निसर्ग आमचो राखोवंक जमना जाल्यार आमी राखता न्हू, आमकां तरी ती राखपाक दिया न्हू. संजीव